मुगे नाव फेविला फेर्नांडीस. ओके, एक सांगा तुम्ही आता या तियात्रान सॅमीच्या दुसऱ्या पावटी घालता? तिसरे पाटी, थर्ड टायम. ओके, कितें तुमकां एक्सपिरियन्स कितें मेळ्ळो? एक्सपिरियन्स म्हणल्यार फर्स्ट हांव 2 शो ड्रामर आसलोलें आनी आतां म्हाका सरान सॅक्सोफोन वाजपा ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या. सो इट्स लायक अ ट्रान्जिशन फॉर मी. आय एम प्लेईंग फॉर द थर्ड टायम आय गेस इन तियात्र सॅक्सोफोना. ड्रम हांव पयलींसून वाजयतालें आनी हो थर्ड टायम कितें हांव सॅक्सोफोन वाजता आतां, आनी दॅट टू इन अ प्रोफेशनल तियात्र. सो जिवा बरें दिसता, न्यू एक्सपिरियन्स मेळटा. गायडन्स बरें आहा आनी आमगे कॉम्बिनेशन बरो येता सगळीं आमी एकमुखाको कंबायन करून एडजस्ट करून सगळीं एकमुखाको उलोवन आमगेलें कॉम्बिनेशन बरो येता. सनॉमन आमकां सारको गायड करता, लायक हूंय कितें जावपा जाय, म्युजीक एस जावपा जाय तेस जावपा जाय, तो आमकां सारकें सांगता. सपोर्ट म्हाका फूल फॅमिलीचो सपोर्ट. म्हजो डॅडी, म्हजी मम्मी, म्हजो भाव आनी म्हजी सगळीं शेजारी बसून गांवचे लोक बसून म्हाका सपोर्ट करता. सो चड. आनी गेले ते फाटी आमी लंडनूय गेलोलीं. सो थिंगा सगलो लोक बरो आमकां येवकार दिलो. जायत्यांनी गिफ्ट दिले आमकां, आमची उर्बा वाडोवपाक जायते गिफ्ट दिले आनी जायतीं आमकां एप्रिशिएट करपाक येतालीं, फोटो मारतालीं, सेल्फी मारतालीं. सो बरें एक मोटिवेशन मेळटा लायक मुखार वचो आनी जायते जाणां भुरग्यांनी बीन आनी येवचें तियात्राक. बरो स्कोप आहा. मुगे नाव जॅस्लीन रॉड्रिगीज. एट द एज ऑफ 12. सो तेन्ना वाचता लायक फॉर द पास्ट 4 years आय एम प्लेईंग फॉर तियात्र. बरो एक्सपिरियन्स, लायक वेरी गुड. लायक पिपल्स ऑल्सो फीडबॅक इज क्वायट गुड बिकॉज एक चोडू वाजयता बीन म्हूण. सो या ही इज अ वेरी गुड सपोर्टर आनी आमकां बरो करून गायड करता. लायक स्टार्टींग पासून सॅमिसरा तेणें हाडलोलें आमकां, लायक मोटिवेट करून बरें करून हाडलें. कितें वोय लायक लोक बरो एप्रिशिएट करता. लायक स्पेशली आमकां पासून जाल्यार चोवपा जाल्यार लोक येता आपणागे भुरग्यांक इन्स्पायर करपाक बीन. योय सद्या ट्रम्पेट वाजता. हय फूल सपोर्ट आहा. लायक मुगे ग्रँडफादर पासून वाजतालो, लायक माय ग्रेट ग्रँडफादर पासून वाजतालो. सो लायक आय हॅव फूल सपोर्ट फ्रॉम माय फॅमिली.
फीडबॅक म्हणटा सगळे पेरंट्स आहाय ती दे आर ऑल फॅसिनेटेड विथ द आयडिया म्हणजे चेडवां चान्स आसता तेच मू आनी आम ते चान्स दिवपाकूच जाय कित्याक ती इन्स्ट्रुमेंट शिकताय आनी ओदोजां चेड्यां म्हणून बरें आजयताय सो ते हिडन टॅलंट्स आहाय ते आम स्कावटींग करपा जाय ते भाशेन आनी फायंड आउट कोण बरे आहाय तांकां चान्स डेफिनेटली दिवपाकूच जाय कित्याक आतां भुरगे आहाय ते चडशे बँड आजयताय ते बी आतां वर्शीं आसताय ते आतां यंगस्टर्स आहाय ते चडशे बँडांनी बी वचपा सोदताय सो ते बँडां गेले जाल्यार मागीर हिंग कोण आसतलो आम चोय मातार जायन आम गेल म्हणटरी ती परंपरा ती चालू वचपा जाय सो मे बी अ टायम वील कम वेर ऑल द गर्ल्स वील डॉमिनेट अशें दिसता की प्लेइंग तियात्र तेणे जशें भशेन सांबाळचें पडटा सिंगरांकूय हेजी तांकां एक्सपिरियन्स मेळटा हय डेफिनेटली सांबाळचें पडटा एके पाटी कितें आसता तो सिंगर एके पाटी चुकोता पूण तो चुकोत म्हूण आम तो चुकलो आहा म्हूण ऑडियन्साकूय बी अशें कळोवन दिवपा जायना सो इट इज अ टीम वर्क म्हणजे ते सेपरेट आम सेपरेट अशें न्हू वेन इट कम्स टू अ तियात्र एक मूट एश ती कळ्ळें न्हू सगळ्यान बरें परफॉर्मन्स दिल म्हणून नांव अशें तें म्युजीक बरें जालें म्हूण अशें न्हू तें तेंगलें बी बरें जालें म्हूण आमकांय नांव अशें तें यंगस्टर्सांक ट्रेन करपाक कितलें डिफिकल्ट लागता म्युजिशियन स्पेशली ना मुगे हितू यंगस्टर्स म्हळ्यार ती तेश को यंगस्टर्स न्हू तेमचे काल पयरी अशें को कितें इन्स्ट्रुमेंट हातीन दवरलो तेसो यंगस्टर्स न्हू ती यंगस्टर्स होरी बट वेरी टॅलेंटेड आनी डेडिकेटेड यंगस्टर्स ती आनी म्हाका ऑल्सो त्रास अशें पडलें तेंक हें करपाक हांवें हालीं तांकां गायड करपाचें आनी सांगपाचें बाय अमके टायमार हे भाशेन आहा हे भाशेन पॅटर्न तुमगेलो हे भाशेन तुमी वाजोवपाचें आनी ती सांगपा म्हळ्यार ती ऑदर चेड्यां बरी आजयताय आनी आय एम हॅपी वीथ देम थँक्यू तुमकां कितें सांगपाक जाय की तियात्र जे तुमी बरयता ते वेगळेच आसता आनी तुमी नवे नवे बँड कलाकार कितें तुमकां हांव तियात्र घेवन येता आनीक तातूंत म्हजें पयलें इंटेंशन की कितें तर लोकांक बरें दिवपा जाय आनीक नविदाद कांय ना लायफान जें कितें एक्सपिरियन्स केलां जावं ते पब्लीक लायफान वो म्हज्या पुलीस लायफान तेंच हांव लोकांचे नदरे काडूंक सोदतां तियात्रांतल्यान आनीक एक शेवटाक एक बरी मॅसेज दिवपाक सोदतां नविदाद कांय आसना तितून जें कितें समाजान घडटा तेंच हांव दाखोवंक सोदतां आनी न्यू यंगस्टर्स तुमी जे इंट्रोड्यूस करता जावं बँडां हय ती सदांच एकूच तरेचें कितें केलें म्हणटच लोकांक तें बरें दिसना पळोवपाक न्हू आनी केन्नाय मातशी नविदाद जाय आसता सो लोकांची उमेद वाडटा ताका लागून कितें तर एक येता ते तियात्राक न्यू कितें चिंतप हें सदां म्हजें म्हणणें आनी तेंच हांव हाडपाक सोदतां दुसरें तुमी ती कांतारां करता तियात्रां एक्टिंगाय केन्ना एक्टींग करपाचें ना व्हडलें प्रोफेशनल एक्टर आहाय न्हू सो कांताराक म्हणटा हांव केन्ना एक्टींग करूंक ना हांवें ताका लागून ट्राय करता ट्राय फुडाराक एखादी ट्राय करीत केन्नाय तरी हय केन्नाय तरी एक एक्टींग करपाची ट्राय हांव करतलो ना अशें ना फीडबॅक स्पेशली UK जे आसा न्हू जायते गोंयकार आहाय थिंगा आनीक हांव सांगूंक शकता आतां जे तियात्र गोंया जायनाय तेज्यावन चड तियात्र म्हाका दिसता
UK जाता आहे आणि चडशे गोंयचे तियात्र जाता आहे आणि ते लोकल जे पळय आमचे गोंयचे आर्टिस्ट थंय सेटल जाले कामाक लागून गेले तेवूय तियात्र करताय. सो तें चालूच आसता आनी तियात्रांक चड डिमांड लोक धांवन येता. तियात्र म्हणजे गोंयकारांच्या रक्तांकूच आसता. सो तियात्राक एक बरो फ्युचर आसा थिंगा आनी लोक तुका वाकाणटा आनी जे वरवीं आमची कोंकणी भास आनी कोंकणी तियात्र जिव्या उरता. हेच्या फुडें आनी कितें प्लॅन आसा दुसऱ्या वर्साक आनी एक न्यू तियात्र काडपाक ऑलरेडी प्लॅन आसा आनी प्लॉट हांवें चिंतून दवरला. सो हांव तेजेर काम करता चालू आसा. प्लॉट तुमकां मेळता वा तुमी केसींतल्यान भायर काडटा? मेळता असो ना हांव चिंत्ता जें कितें हांवें एक्सपिरियन्स केला ताचेर एक पॉयंट चिंत्ता आनी त्या पॉयंटाचेर हांव एलाबोरेट करून बरोवप करता आनी तें लोकांच्या नदरेक हाडटा तियात्रांतल्यान. या थँक्यू. आयज आमच्या कोंकणी तियात्राक 133 वर्सां भरता. तियात्राचे दायज दो तियात्र मोगी वावुरता. तियात्राच्या मोगाचे बी वेतात स्वर्त शिमडायता. हाकाच लागून कोंकणी तियात्र आयज पासून जिवे उरता. इमर्जन्सी पेशंटाक घे आनी भितर होडा घाल. होडा घाल म्हजी फायदा इमर्जन्सी म्हाका बाबून हांव कॉमेडियन डेवीड. हांव गांवांत आल्दोना बार्तीस म्हापसा आनी आयज आमचो बाब आमकां मेळोंक आयलो आमच्या सेमी तावारीस हाज्या तियात्रांत सासूमाय धूव वचून आनी हो तियात्र आयज कला एकाडेमीन जावचो आसा आनी जायतो लोक ह्यो तियात्र पळोवंक आयला. बरो तियात्र म्हणून जायत्या लोकांनी ह्या तियात्रा वाखाळ्ळा. बरी कॉमेडी बरी कांतारां बरी स्टोरी ह्या तियात्राक आसा म्हणून जायत्यांनी वाखाळ्ळा. सगळ्याक हो शो हावसफूल जाल्लो आसा. मारगांव शो हावसफूल जावंक पावना कित्याक मारगांव हॉल बंद ताका लागून GVN हॉलान आमी हो तियात्र घातलेलो. बरो शो म्हणून सगळ्यांनी वाखाळ्ळा. तुमी कॉमेडियन तियात्र करता? होय. तुमी कॉम्पिटिशनाक तियात्रान आसता? होय. हांव जेन्ना हांव स्टार्ट केलो तियात्र नाचपाक तेन्ना हांव कॉम्पिटिशनाचून वयर येयल्लो. कॉम्पिटिशन तियात्र नाचून A ग्रूप B ग्रूप कला एकाडेमीचे ते नाचून हांव वयर येयलोलो. तर ह्या सेमीच्या तियात्राक तुमी आतां व्हडले तियात्र बहुत दीस जाता कित्याक हांव धाकटो आसतना डॅडी म्हाका घेवन वयतालो तांकां तियात्र चोवपाक आनी तांकां पळोवन हांव शिकलां जायतें. आतां येदे व्हडले तियात्री सगळे लेजंड म्हणल्यार आतां लेजंड आनी सिनियर सगळे सिनियर तियात्रिसां बरोबर एक्टींग करपाक एक बरी उमेद भोगता. एक टायम आमी फकत चिंताले लायक आमी सोपन आसलें तेंचे बारा आमी कोत्तेले म्हूण एक्टींग आनी आयज तें सोपन पुरें जालें. पूण एकलोच मेळोंक ना म्हाका म्हणटा तो आमचो सर्गेस कॉमेडियन सेल्वी. तेजे बराबर म्हाका चड एक्टींग करूंक उमेद आसली पूण तो मेळोंक ना. बट तो बरे प्लेसीर आसा सर्गीच्या राजान ताका देवान सर्गीचेर सूख फावो करूं. घेऊन मारी बाळले ओळी ओळी मोटरान नाचली ताचे कोडे हाताचे मोतरी आशेचे वॉशिंग मशीन घेतलेलो हांवें तुजी वॉशिंग मशीन उजार केली. म्हाका माफ कर मम्मी. दुसरे कोण तशी पोची ना मम्मी. सांची गरज ना. इतके वर्सां कोंकणी मळार तो वावर करीत आयला आनी ताणें जायतीच कांतारां बरयल्यात जायते तियात्र बरयल्यात. हांवें तुमकां सांगची गरज ना. ताणें जायते जाणांचेर कांतारां बरयल्यात ताचो वावर वाकाडून आनी म्हजेरूय ताणें कांतार बरयला.
हांव जेजूदाय मागता ताका बरी भलायकी दिवची आनी हो सदांच आमचो पालक कोंकणी पालक राखून दवरूंक ताका फावो करचें. आयज म्हाका दिसलें एक ल्हानशें कांतार बरोवन ताका ही मोगाची भेट कशी दिवंक. म्हाका तोलो आसलो बाबलो रे तांणी 2 उतरां उलोवन. हांगा जमलेल्या सगल्यांक माय मोगाचो नमस्कार आनी येवकार. पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण इतलीं वर्सां म्हजी कांतारां तुमकां मानली, म्हजे तियात्र तुमी लायक केले पयले आनी हांव बरयत रावलो, तुमी पळयत रावले. हाचे खातीर तुमचो सदांच उपकारी. म्हजे बरोबर वावुरतले सगळे म्हजे कलाकार, म्हज्यान तांकां केन्नाच विसरूंक जावचें ना. तांचोय आदार मेळलो आनी ह्या दर्ज्यार पावलो. कांतार कोणूय बरयता, कोणाचेरूय बरयता, पूण सेमी तावारीस ह्या ल्हान कलाकाराचे लॉरी ट्रावासूचेर कांतार बरयता ही एक अजापाची खबर. हांवें सपनांत पासून चिंतूंक ना सराच्या तोंडांतल्यान म्हजो सत्कार जातलो म्हणून. सर, हांव सदांच तुजे उपकारी, तुजे उपकार सदांच म्हज्या काळजान आसतले, म्हज्यान केन्नाच विसरूंक जावचो ना. तुज्या आशिर्वादान, देवाच्या बेसावान, लोकांच्या आदारान कोंकणी माचयेवेलो वावर चालूच दवरतलो. तुमकां खबर आसा ह्या दिसांनी सराचें एक नवें कांतार रिलीज जालां युट्यूबाचेर, सांगातान. एक 28 तरेचें कांतार एक पावट पळोवन आस बागोनात असलें. म्हाका ही संदी मेवली म्हणून सांगता, सगल्यांनी पळोवचें. बरें कांतार, इतिहास रुजतले. परत एक पावट हांव म्हज्या नांवान, सराच्या नांवान आनी आख्या ट्रुपाच्या नांवान सगळें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. बरें म्हाका दिसता न्ही हो ल्हानसो हांवें वावर केला कोंकणीच्या मोगा वचत, तियात्राच्या मोगा वचत. आनीक तुमी सदांच म्हाका तेंको दिला, म्हज्या तियात्रांक तेंको दिला, ज्या वरवीं हे आमचे तियात्र फुडें फुडें वतात. हांव सोच माता होच तेंको, होच मोग सदां घाल तुमी दितले म्हणून. इश्टांनी आनी एक संदी मेवल्या, अमेरिकाक वचपाचें आमी थारायलां आनीक प्रोसेस चालू आसा. हांव सोच माता तुमची मागणी आमच्या सगळें सदांच आसतली म्हणून. म्हज्या नांवान, म्हज्या आख्या ट्रुपाच्या नांवान तुमकां आदींच फुडें काळजाची भलायकेन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. गोंयचें फेस्त गोंयचो सांजुआव, पूण थोड्याक व्हड ताचो खबर ना. ताची हिल आयज ते वयची येता